स्मार्ट मिटराचो जो विशय चल्ला पळय तेजेर म्हजे म्हायती प्रमाणे जेन्ना स्मार्ट मिटर इम्प्लिमेंट जातलो तेन्ना खुबश्यो गोश्टी लोकांक बऱ्यो कळटल्यो आनी आपूण खंय आसा, आपूण करंट कितलो वापरता, आपल्या हो करंट कमी करपा खातीर आपूण कित्याक करपाक जाय, बील कमी करपा खातीर आपूण कितें करूं शकता, हें सगळें ताका स्मार्ट मिटर बसयले नंतर कळटा. पण ओपोज करता पळय तेजेर अपोज तांकां कोणाकूच म्हायती ना. सर्वसामान्य मनशाक स्मार्ट मिटराची कांयच म्हायती नाशिल्ल्या कारणान जशें पयलीं मोबायल इम्प्लिमेंटेशन जालें तेन्ना गोंयांत मोबायल कोणूच घेनाशिल्लो, पूण आज प्रत्येकाच्या हातांत ल्हान भुरगो पसून तो जाणटो पर्यंत हातां मोबायल आसा. तशीच स्मार्ट मिटरची गती आणि आयज आनी एक म्हणटा तो विशय पळयलो की तुमचे पयलींचे कलीग आनी पयलींचे PWD मिनिस्टर आशिल्ले ते पावसकर आयज विजया बाराबर येयले हिंगा असेंब्लीन मिराबागाचो विशय काडपाक आनी लास्ट 5 वर्सांक म्हणटा तो कितें जालां पळय सामकेंच बाद जाला, पयलींच्या भाशेन ना, सामकेंच आतां कितें जालां पळय सामकें रॉंग जाला म्हणटा तो कोण ते पावसकर, दीपक पावसकर. तो आतां म्हजे बरोबर ना, ताजेर कमेंट हांव करूं शकता.